पळयात सांग्यार खैरीखाटो बस थांब्याची जाल्ली ही अवतिकाय. वयले पत्रे केन्नाय पडपाक शकतात. लोकांक बसपा खातीर धड सुवातूय ना. खांब्यांक कळम आयल्या. अशा परिस्थितीत जर कसली वायट घडणूक घडली जाल्यार ताका जापसालदार कोण हो प्रश्न. पालिकेन बेगोबेग हे बस थांब्याची दुरुस्ती करची म्हणून मागणी. पळय म्हाजे फाटल्यान हो बस स्टॉप दिसता तेजी दुर्दशा तुमी पळयली आसा. जर हांगा संबंदीत हांगा कोणें जर बसलो हेजेर बस स्टॉपार म्हणून हांगा येवन रावलो जाल्यार हे पत्रे ते बस स्टॉपा वयले तकलेर पडपाक शकता आनी इंजर्ड जावपाक शकता. म्हाजे फाटल्यान फातर आसा पळय ते चिरे लायिल्ले तेय बसले कडेन हेजेर बसले कडेन चिरे जर लोणोन पडले ते कांयच आदार ना, पडले जाल्यार तोय इंजर्ड जावपाक शकता. जाल्यार संबंदीत खातें जें पळय पीडब्ल्यूडी खंयची डिपार्टमेंट म्हणटा आमकां तें खबर ना, पूण पीडब्ल्यूडी लागता हो बस स्टॉप. पीडब्ल्यूडी जास्तीत जास्त लक्ष घालचें आनी संबंदीत कोण जर कावन्सिलर आहा जाल्यार तेणें बी हेजेर लक्ष घालचें आनी हो बेगीनच्या बेगीन नादुरुस्त तो दुरुस्त करचो ही आमची मागणी. हांव आसा खरीखाटो सांगें भागाक आनी हांव जे जाग्यार उबो आसा तो एक बारीकसो ल्हानसो बस स्टॉप आसा आनी तुमी तेजी परिस्थिती पळोवंक शकता. तेजे चिरे हे जे आसात ते पडपाक पावल्यात. तशेंच हो पळयात बसपाचो जागो आनी वयर पळयात हो पत्रो जो आसा हो पत्रो हो केन्नाय कोणाच्या तकलेर पडोन तेका इंजर्ड करूंक शकता. आनी मुख्य म्हणल्यार हो जो बस स्टॉप आसा हे पळयात हे मुख्य सांग्या वयलें देवस्थान आसा, पायकदेव देवस्थान. आनी जे भक्तगण हे देवळाक येतात ते खंय तरी बसीर वचपा खातीर हे बस स्टॉपार रावतात आनी हो बस स्टॉप तेंचे खातीर डेंजरस जावन आसा. सो स्थानीक कावन्सिलर जो आसा तेजी रिस्पॉन्सिबिलिटी आसता की खंय तरी हे जे अशे जे बस स्टॉप आसा ते कसलें काम आसा ते आमदारा फुडें या डिपार्टमेंटा फुडें नजरेक हाडपाचें. पूण अशें कांय जायना. हांगा कावन्सिलर खंय तरी इरिस्पॉन्सिबल दिसता. तशें तूं पळोवंक शकता हे बस स्टॉपाचे हाल सगळे कॉमन केल्ले आसा. सो ह्या स्थानिकाची मागणी आसा की जाता तितले बेगीन हो बस स्टॉप आसा ताका रिपेर करचो नाल्यार एक नवो बांदचो जेणे कोणाचो तरी जीव वचपाचो वाचतलो. गोमंतक टीव्ही खातीर गौरेश सतरकर.